Hello, Father. Yazakacha, Juniechi, Kani. Daijiworld 24/7, Sir Vikshakank, Swagat, Tumi, Polonasat. Hello, Father. Yazakacha, Juniechi, Kani. How Walter Nandalike. And as Amcha Sangata, Aso Yazak, Melant, Carmelit, and Bo Kalto, Tashans, Amcha Lokank, Bo Mogaso Padrap. Mangalur Diasis in the Dharmikanso Episcopal Vicar, Tashans, Carmelit Provincial Asa, Tanso Sahaya Xano, Tanso Wauru, and Tanche Misan Tekernasat, Tanche now, Father Pius Dsouza. Father Karyakramak Swagat. Thank you. Carmelitanche provincial ache to me sahayak manaikale and it ashens Mangalur this is a dharmikanche episcopal vicar. Kasili job dari. Carmelit amso religious dharmic male tanto provincial anitaka charge and sahayakasat tanto poilo sahayak zaun maka namiarla. Tadikono provincial sangata amcha dharmic malache, carmelitache, administrative jawabdari ti ami pansan vantun getam ani pratyek javano karmilita cha ya melant muji jawabdari pratyek ritina vivid garani amcha sagla prantyant 26 26 gara asat ya garani visit kartanga bet devun tanche community life tanche jeevit kashe asa mulne polonchi tapshil ritin varunchi ti jawabdari muji ani tavul tavul for the provincial sangata meeting ak hazir javnu amcha prantyacha adaltyant bhagyamche he prantyachi jawabdari karmelitan this is int hau dharmik anso episcopal vicar munje dharmik ang bispaso pratinidhi bispak zaiti ratavalasa zaiti karyakrama sat hariye kade bispan usong zaina tadikon tode kade to vigar jara lagdarta थोड़े पटी माका एपिस्कोपल भी करा देता अतः मुझे सेक्शन केवल धार्मिक अंग म्हणजे विविध रिलीजियस सिस्टरांगणी पदरेवासात त्या सिस्टरांगणी पदरेवासांगत तंचा कार्यक्रमानी बिस्पोसो प्रतिनिधी जाऊन आम्ही वेता आणि हे मुझे जबाबदारी दिस इज इट होय आता दोन कडे तुमका अंगा बिसाईबाकी रिपोर्ट करूंगा असा आणि तुमच्या प्रोविन्शियलाकी रिपोर्ट करूंगा असा होय त्या देखोनो केदनामका बिशप पीटर पॉल सल्डानान परत्यान नमी अर्थाताना तुका तुझो प्रोविन्शियल सोडता गे तितली जबाबदारी काणे जाता गे म्हणालो ते देखून हांवें प्रोविन्शियल डिसारल्याक तुका जाता गे म्हणून म्हजे डिसार लागलो हांवें सांगले ही म्हजी कुडियाळ मंगळूर म्हजी दियेसीस ते देखून म्हजी सेवा कितली दिवंक साथ जाता ते खंडीत हांव दिता राठोड मुस्त आसा ते देखून ही जबाबदारी कस तरी देवान दिल्ल्या त्या देण्याक हांवें देवाक पाठी दिवंक आसा आनी त्या रितीन हांव वावर करूंक आशेतां दुसरे म्हजी जबाबदारी कितल्या ती पोंदा पळयता म्हणलें हांव सांगूंक साध्य तरी म्हज्या कौशळ्या प्रमाणे ही जबाबदारी हांव संपूर्ण रितीन करूंक प्रयत्न हांव करना ओके फादर आतां तुमी तुमच्या घरांत दोग जाण पदऱ्याप तुमचो बॉबी पदऱ्याप आसा तुमचो धाकटो भाव फादर प्रकाश सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेजीचो तो डिरेक्टर आनी ते दियेसीसीचे पदऱ्याप तुमी कर्मेलीत मेळविसला कारण कितें तुमी कर्मेलीत मेळ्ळा कसो हांव ल्हान म्हणजे अल्तर भुरगो सातवे क्लासीन शिकतालो आनी सातवे क्लासीन हांव शिकता आसतना हर एक दिसा सकाळीं आमकां मिसाक वचोंक कड्डाय हर एक दिसा सकाळीं आमी मिसाक वचचेच आनी एक दीस हांव अशें अल्तर भुरगो जावन विगाराक कॉट दिता आसतना ते नाडो दिता आसतना मिसाची मुस्तायकी न्हेसता आसतना आमचो विगार आसलो त्या वेळार फादर मावरीश डिसोजा प्रस्तुत तो सांजुजे वास घरा निवृत्त ह्या जाग जावन आसा ताणें म्हाका अशें गोवन म्हणलें तूं कार्मेलीत जा रे म्हणालो म्हाका त्या वेळार सातवे स्टँडर्डांत कार्मेलीत म्हळ्यार कोण दियेजो पदऱ्याप कोण जेजवीत कोण हांव नेणा ताणें विगरान सांगिल्लें येस घट्ट मतीन धरलें होय विगार हांव म्हणलें हांव ओके कार्मेलीत जाता म्हणलें म्हाका उडास आसा थोडेच दोन तीन हप्त्या उपरांत एक कार्मेलीत ह्या जाग्यार आयिल्लो भेट दिवंक ताणें म्हाका विचारलें तूं आमकां जॉयन जाता न्हय म्हणलो हांवें हांव तुमकां जॉयन जायना म्हणलें हांवें
तर कोण हांगा जेवन जाता हांव कर्मेलीत हांव जेवन जाता म्हणलें म्हणजे म्हाका कर्मेलीत म्हळ्यार कोण गोत्तर जातलें जाल्यार मस्त जाणां भुरग्यांक समाज सभारंभाच्या भुरग्यांक सर्वत आसतना तो मेळ कसलो तो बेस कसलो म्हूण समाज समजना त्या देखून थोडी वर्सां नंतर मी नवी शेटगी या फिलॉसॉफी तांकां परत्यान विचारता तुमकां आतां समजोवणी आसा गे म्हणून त्या देखून सुरवेरस कसो मेळ म्हणलो कसो कसलो मेळ म्हणलो सांगूंक असाध्य तरी ते कर्मेलीत म्हणले मोतीक वचून उपरांत मुखार मुखार तरबेती वेता आसतना तरबेती जाता आसतना आमकां भोगता हो वेळ म्हाका साध्य कर्मेलीत म्हळ्यार सांगतपणान जिवचें इट इज अ फॅमिली लिवींग त्या देखून तें म्हाका चड बरें दिसलें त्या देखून आय कंटिन्यूड इन दॅट वे ऑफ लायफ तें म्हाका बरें दिसलें त्याच बरोबर म्हणून म्हज्या धाकट्या भावाक चार वर्सां उपरांत त्याच विकारान सांगलें तूं दीस हो पद्रेब जा म्हणून तशें तो पद्रेब फादर मौरीस डिसोजा आमच्या दोगांयच्या देवापणाचो प्रेरक व्यक्ती आज तो हांतुळार आसा पिडेस्त आसा ह्या वखदां खंडीत जावन म्हजें मागणें ताच्या पासून म्हज्या जिवितांत मात न्ही आमच्या कुटुंबा जिवितांतय तो एक व्हरतो प्रेरक आजून जाल्यार म्हज्या ह्या जाकी जिवितांत हांव कार्मेलीत वय पूण म्हज्या जिवितांत एक मॉडेल प्रिस्ट ओके इज फादर मौरीस डिसोजा ते हांवें ताचें सांगता रावन केवल ताणें म्हाका कार्मेलीत जावं धाडलां म्हणून मात न्ही म्हाका उडास आसा हांव पियुसी जाल्या उपरांत रजेर घरा आयिल्ल्या वेळार म्हाका म्हज्या मायेन ताच्या सांगता थोडो वेळ करसूंक धाडलें तें उडलाल पाणेर तो विघार जावन आसलो थंयसर रजेर ताका सांगात दिवंक म्हळ्यार सहायक विघार नासलो दीस इज द स्टोरी ऑफ 1980 ओके 1981 सो ताचे लागी मम्मीन म्हाका धाडलें आणी एक देड म्हयनो हांव ताचे सांगात आसलो रजा दोन तीन म्हयने रजा आसता पियुसीचे त्या टायम त्या वेळार हांवें फादर मौरीस सांगता सगळी फिरगज भेट करची म्हळ्यार ताच्या सांगता सांगत देऊ ताचे बॅग हांव काडूं आनी सगळ्या फिरगजेन सांगता घर भेटो केल्यो अल्तार भुरग्या बरी सांजे त्या हांव सेमिनारिस्त सांजेर पळय म्हाका ताचे विशेश गूण तो ते एक प्रेरण खंय मेळ्ळें म्हळ्यार सांजेर आमी न्हावन जाल्या उपरांत तेर्स म्हणू हो फादर मौरीस दिंबी घालून तेर्स म्हणटालो फादर मौरीस हांव आनी बोटलेर ते एक जाण हांव आनी बोटलेर बसोर म्हणचें कित्याक म्हळ्यार सगळो दीस घर भेटो करून पुरो परो जातालें पूण हो याजाक दिंबी घाल तेर्स म्हणटालो तेर्स म्हणून जाल्या उपरांत ताणें सांगचें आसलें वस बसा भितर वचून जेवणाक तयार करा म्हूण आनी तो ब्रेवियर सोडून पद्रेबाचें ब्रेवियर आसा तें वाचतलो आजून म्हाका हे दोन संगती म्हाका म्हज्या जिवितांत प्रेरक जावन ह्या पद्रेबांतान आयल्यात कसलें म्हळ्यार हे कुटुंबाची भेट सगळ्या कुटुंबाची भेट करतालो हो याजक सगळ्या कुटुंबाची कितें ती उडलाल पाणी फिरगजे आजुनी कितले कश्ट दोरे उतराचे हांगा आकोडे उतराचे कितले कश्ट जाल्यार तो सगळे घरा भेट करतलो दुसरें दिमी घालून मागणें करतलो मागणें आनी लोकांचो मोग ह्यो दोन संगती निजायक म्हज्या जिवितांक इतल्यो अपुर्बायन ताणें प्रेरण जावन दिल्यात त्या देखून तुमकां याजाक जावची आशा कशी आयली तांची जिणी पळोवन आयली की या तुमच्या घरांतून प्रेरण मेळ्ळें की केदाळ खंयच्या वर्सा तुमकां एक सेमिनरी क्रिगाचे या याजाक जायचे म्हणून चिंतले ताणें सांगल्या उपरांत मोतीन ती एक तें कसरलें कर्मेली जाय जाय म्हणून ताचे उपरांत SSLC जाल्या उपरांत आमच्या घरांतून आमकां प्रेरण मेळ्ळें पूण जायते म्हाका सांगताले हो पदरप जायना म्हणून कित्याक म्हळ्यार हांव त्या वेळार बसतो पोखरी आसलो पोखरी इतलो की म्हाका लिटल वय त्या वेळार आमच्या कांतू गुंडा म्हणटाले म्हाका त्या इस्कलाच्या परिसरान हांव त्या वेळार सायजांनी तिका व्हड आसलो आनी त्या देखून धाकट्या भुरग्यांक पुरो हँडल करतालो त्या देखून हो सेमिनारीक वचलो म्हजो व्हडलो भाव जो काजार जाल्लो तो तिके शांत स्वभाव आसलो भोवशे तो खंय पदरप जाता म्हूण चिंतताले त्या देखून हांव पदरप जावंक गेल्ल्या वेळार हांवें आयकलें मागीर जायतीं शेजारची येवन मम्मी लागीं सांगा लागली खंय तुवें ताका घाल्या पदरप जावंक धाडलाय 15 दिसां उपरांत तो म्हणजे खंडीत पाटी येता म्हणालो खंय देवा कर अजून 15 दीस येवनात पूण म्हाका भोगता म्हजें तें जिवीत वरयत आसतना कोण पळय तिके पोखरी आसता तिके चावलो आसता पोखरी म्हळ्यार कशें घालें मारामारीचें ताले उपरांत पावरफूल पूण ताच्यो निसड इल्लें धाकटें थंय इल्लें दबळ्ळें गे दाखोवचें ओके ओके हांव आपूण वड म्हणून इल्लें दाखोवचें लिडरशीप कॉल हांव SPL आसलो इस्कालांत ताले पुरा लिडरशीप आसलें पूण लिडरशीप पॉझिटिव्ह आणि इल्ले नेगेटिव्ह असले जोर करून पॉलिटिशियन जाता असल्यात म्हणणं ते हांव नेडा जाल्यार देवान म्हाका एका बऱ्या
कामाक विसरलं म्हणलं ती एक तृप्ती म्हणजे ते असा लिडरशिप म्हणजे लहान क्लास लिडर असलो एस पी एल असलो पण हायस्कुलात ते एस पी एल असलो असे म्हणून हर एक पोटी लिडरशिप हांवें म्हजे इस्कलाच्या टायमार हांवें दाखयलां तरी पद्रेप जावनच्यो उठोवन दिवच्यो क्वॉलिटी म्हणजे हें तें मौनपण शांतपण तसलें म्हजें तें नातलें ते देखून जायते पोटी हांव घरा भेटे घेता आसतना त्या दिसांनी थोडे आवय पय म्हाका म्हणटात फादर हो म्हजो भुगलो भुरगो मस्त पोखरी म्हणटात हांवें तक्षण म्हणजे ताका याजकपणाचे आपोणे आसा म्हणचे हांवें कितें म्हणटा म्हळ्यार पोखरी भुरग्याक आमी पोखरी भुरगो कांय प्रयोजन नातलो म्हणचे पोखरी म्हळ्यार नेगेटिव्ह रितीन पोखरी न्ही उत्साहाक चड अभिरूस आसा भुरगेपणार ती खालेत आसता ती खालेत एक्झॅक्टली तुवें सांगले रायट क्वॉलिटी ती खालेत एक्च्युअली असं जाल्यार खंडीत एक याजकी म्हळ्यार एक लिडर धार्मीक लिडर जाल्यार तें लिडरशीप जायत्या वाटेनी तें समांक करून थोडे वायट असले सारकें करून आमी धर्मिकांत लिडरशीप दाखोवंक हें संपन्न जाता म्हणून म्हाका म्हजी अभिप्राय तुमी आतां ल्हान आसतना म्हळ्यार तुमच्या घरचे परिस्थिती कशी आसली तुमी वेल टू डू गी या दुबळी काय आसली गी या ल्हान आसतना कशें घरांतून कशें खंयचे रितीचें प्रेरण आसलें हांव गांवान अग्रार फिरगज असो प्रस्तुत फर्ला आमी म्हळ्यार फर्ला फिरगज अग्रार फिरगज एक वांटो फाटल्या 15 वर्सां जावन आमी फर्ला फिरगजेत आसा आमचें व्हडलें कुटांब आमी ल्हान आसतना सर्व आमी बप्पू आनी आमी बाबाची भुरगीं सांगतात तेजी जियेताल्या म्हाका उडास हांव जल्मात आसतना आमकां रान जेवंक मात दोन रांदपाचें कुडां मागोवंक सांगता आसलें आमी सांगता मागचें आसलें दोनी कुटुंबां सांगता येतालीं पूण जेवंक आमचें आमच्या कुडां आमच्या कुशीन मदें कांय वांटे नातले म्हळ्यार आड वणोन कांय नातली सांगता मागचें मागणें जाल्या उपरांत सगळ्या लागीं बेसांव मागोवंक आसलें ते मेसावन जाल्या उपरांत आमी जेवंक जेवंक येता आसतना इसले गोश्टी नुस्तें तिसून येतले तसले गोश्टी नुस्तें इसून येतले अशें आमी व्हडल्या कुटुंबांत वाडल्लें त्या देखून हांव आनी म्हजो भाऊ पद्रेप जाले रे म्हज्या बप्पूचो पोती एक पद्रेप फादर प्रवीण डिसोजा म्हणून तो कर्मेलीत भोवशा हांव कर्मेली जाल्या उपरांत म्हज्या कुटुंबान तोय आयला तो आतां प्रस्तुत सायकोलॉजींत पी एच डी करून म्हापसा गोंया सायकोलॉजी सेंटरांत डिरेक्टर जावन आसा तशें ह्या कुटुंबांत व्हडल्या कुटुंबांत आमी जल्मल्या उपरांत जल्मान व्हड जाले हांव आमकां म्हजो बापूय पयले गव्हर्मेंट बसार कंडक्टर जावन काम करतालो पयले ताच्या उपरांत आमकां हे वांटे जाले उपरांत ताणें काम सोडलें आनी आमकां सागोळी आसली मस्त सागोळी आसली सागोळी आसली जाल्यार आड करसाक पयशे नातले आयस कँडी काणयोक आनी चकुले चिक्की काणयोक पयशे नातले पूण आमकां जेवंक कांय उणें नातले तरी कामांत कांय फाटी करूंक नातले आमकां न्हेज लावंक आसली कोसूंक आसलें सारें होवंक आसलें म्हाका व्हडलें कश्टाचें काम म्हळ्यार सारें होवचें आसलें तें सनवारा सनवारा सारें वयल्या उपरांत पुरा आंगार तें सऱ्याचें उदक पडटा कितले पटी नाल्यार तेजें सऱ्याचें गाण वसना तरी तें काम आमकां केलां म्हणल्यार म्हाका कांय बेजारांनी कितें म्हळ्यार आमी कश्टाच्या जिवितांत आमी आमचें जिवीत प्रारंभ केल्लें हें म्हाका तृप्ती आसा माय बाब आनी आमी भुरगीं रांदय कर्न सगोळी कर्न आमी वाडल्यां म्हाका उडास जाता हांव सेमिनरी गेल्या उपरांत आमकां धाड कागद बरोवंक हांवें मम्मीक कागद बरयल्लें मम्मी सगळीं कामां आसा तांकां सारें होवंक एक ना म्हूण बरयल्लें हांवें आतां उडास उडास करता फादर आतां सेमिनारीक वेचें म्हाका दिसता हांगा कुडियालच्या सेमिनारींत सगळ्या मेळांच्या थंयच आसता की न्ही दुसरें खंय आसता तुमची सेमिनारीची जिणी खंय सरली आसा तुमी आमी कर्मेलींत सेमिनारीस्त आमच्याच सेमिनारींत तरबेती जोडटा आतां सगळ्या याजकांनी कर्मेलीत जावं दी जेजवीत जावं दी या दिसाच्या पदरा जावं दी 7 वर्सां ऑब्लिगेटरी कंपलसरी 3 वर्सां फिलॉसॉफी 4 वर्सां थियॉलॉजी ह्या सगळें ह्या जाग्यांनी शिकोवंक आसा उरुल्लीं वर्सां त्या त्या मेळा प्रमाणे तीं वर्सां सड या उणी दाखल्याक आमकां कर्मेलितांक सड उणें 13-14 वर्सां जातात आमची तरबेती 7 वर्सां आनी हीं 6 वर्सां कसलीं तीं 6 वर्सां सुरवेक आमकां आतां एस एल सी या पी यू सी उपरांत आमी सर्वोवचें कर्मेलीत वर्देक थंयसर फस्ट आमकां ओरिएंटेशन कोर्स म्हणून स्टार्ट जाता थंयसर आमकां कर्मेलीत मेळ म्हळ्यार कितें या थोडीं सालतीं जिनयेचीं विधान आमकां शिकयतात आनी सर तो इंग्लिशीन शिकयतात म्हळ्यार इंग्लीश इम्प्रूवमेंट जावं म्हणजे पुरा हळ्ळेंत हांव कन्नड म्हाका कन्नड भास मात्र हांव कन्नड मिडियम शिकलो इंग्लीश म्हाका कांय गोतूत नातलें
ताजे उपरांत कितें म्हणल्यार हाडलें आमकां तूं जाणा आमकां हाडलें इंग्लीश कितलें शिकयल्यार तितलेंच उपरांत दुसऱ्या वर्सा सुरवेचें ओरिएंटेशन जाले उपरांत दुसऱ्या वर्सा पियुसी 2 वर्सां आनी ताच्या नंतर पोस्टलेन्सी म्हूण आसता पोस्टलेन्सी जाल्या उपरांत नवी शेट अशें ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं थंयच नवी शेट जाल्या उपरांत थोड्यो 5 या 6 म्हयने उपरांत तांकां फिलॉसॉफी धाडटात आतां फिलॉसॉफी आमची कार्मेलिताची मैसूर पुष्पाश्रमा म्हणली सेमिनरी आसा थंयसर आमी फिलॉसॉफी करता फिलॉसॉफी जाल्या उपरांत 1 वर्स रिजन्सी आतां रिजन्सी म्हणजे तुका आतां निमाणें हंत शिकच्या पयलें एक प्रॅक्टिकल अनुभोग 1 वर्स 1 वर्स तें जाल्या उपरांत 4 वर्सां थियोलॉजी 1 वर्सान खंय तुमकां फिरगजीक धाडटात 1 वर्सा फिरगजी होय म्हाका फिरगजेक धाडलो मिरा रोड फिरगजेक ओके थंय म्हाका म्हजे हांव शिकता आसतना म्हाका रिजन्सी म्हणून नातली हांवें थंय विचारली रिजन्सी निमाणें 4 वर्सां थियोलॉजी रिजन्सी जाल्या उपरांत थियोलॉजी थियोलॉजी 4 वर्सां आमी कार्मेलीत जिप्पू सेमिनरी शिकता त्या देखून आमी कार्मेलीतांनी जिप्पू सेमिनरीच्या सेमिनरीचा सांगात शिकची निमाणी 4 वर्सां मात्र ताच्या उपरांत वर्ड मागीर तुमकां दियोकोन जावन वचूंक आसता पळय दियोकोन त्या 4 वर्सां तर निमाणें 1 वर्स दियोकोनाची 6 म्हयने मिनिस्ट्री या तरबेती आसता त्या वेळार विविध फिरगजेक धाडटात म्हाका उडास आसा फादर मौरिसान म्हाका ताच्याच फिरगजेक विचारल्लो त्या देखून हांव पेजार फिरगजेक दियोकोन जावन गेल्लो तशें 13 वर्सां 14 वर्सांची तरबेती जेसीजेंत 7 वर्सां कड्डायाची तरबेती फिलॉसॉफी आनी थियोलॉजी ताच्या फुडें एक 2-3 वर्सां ओरिएंटेशन आनी रिजन्सी तशें म्हणून 9 वर्सांनी तांकां वर्द मेळटा कार्मेलितांक 13-14 वर्सां आसतात हय आतां तुमकां खंयच्या वर्सा वर्द मेळ्ळी आनी ताच्या विशयांत एक सांगा वर्द मेळटना तुमकां जावची खुशी तुमच्या घरच्यांक जावची खुशी त्या दळा एक सोपण आसता मुखार कशें ना हांव सर्वले उपरांत हांवें सांगलें तुका हांव फिलॉसॉफींत जाले उपरांत आमकां रिजन्सी नासतली त्या देखून रिजन्सी ना जाल्यार हांवें म्हाका चिंतलें हांव हो बेस घेतां नीज जावन म्हाका हो देवान फावो केल्लें इनाम घे म्हणून समजोवचे खातीर हांवें आमच्या वडिलां कडेन सांगलें म्हाका 1 वर्स ब्रेक जाय कित्याक आमकां रिजन्सी नासली म्हणल्यार हांवें फिलॉसॉफी उपरांत आमकां थियोलॉजी कशेंच आसलें पूण म्हाका 1 वर्स ह्या म्हज्या बेसा विशयांत नियाळ करूंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमी सर्वत आसतना चड म्हणे 16-17 इयर्स 16-17 वर्सांचे भुरगे आमी तितली समजोवणी आसतना हांवें सांगलें तुका कार्मेलीत म्हळ्यार कोण म्हणी कळनासलें फिलॉसॉफी जाता आसतना 24-25 जातात ती सदारण प्राय आमकां आमच्या बेसा विशयांत नियाळ करूंक एका उकास त्या देखून हांवें 1 वर्स ब्रेक इसारलें जनरली एका वर्दीन कोणेकल्यान ब्रेक इसारलें म्हणल्यार तो सोंड वेता म्हूण लेख जनरली त्या देखून म्हजे प्रवीण लागीं इसारतना कित्याक ब्रेक तूं ते अशें म्हणून ते इल्ले गडबडले हांवें म्हणल्यार कसले वायट करून आसलें कांय ना ब्रेक इसारचे या ब्रेक दिवची कांय इल्लें वायट केल्यार आनी मात्र पूण म्हज्या जिविता भशेन म्हाका नियाळ करूंक जाय आसलें जें हांव स्टेप घेतां तें नीज जावन देवाच्या कुशेकाल हांवें ही वर्द घेतली म्हणून देखून म्हज्या वडिलांनी निर्णय केलो हाका मिरा रोड बोंबई धाडया मिरा रोड फिरगज स्टार्ट जाताली मात्र त्या देखून आय एम वन ऑफ द पायनियर्स इन आज तुमी जाणात मिरा रोड फिरगजेंत लोक बरोवन आसा आज दिसाची बोंबई दिसाची व्हडली फिरगज मिनी मँगलोर म्हणटात मिनी मँगलोर म्हणटात आनी गोंयकारी आसात पूण ती स्टार्ट जाता आसतना 1986-87 त्या टायमार धाकटें आमकां एक कॉपेल आसलें आमी अण्णे कडेन अण्णे घरान रावतले थंय हांवें कन्स्ट्रक्शन आमी स्टार्ट केलें हांव ब्रदर म्हणजे सांगता अण्णेकलो थंय पदरे बसल्लो फादर मायकल मॉरीस म्हूण दिसीच्या फादर जोशणेचो भाव सायकॉलॉजिस्ट थंयसर हो एक संदर्भ म्हाका म्हज्या वोकेशना विशयांत म्हज्या आपोवण्या विशयांत समजून घेवंक थंयसर मुंबयची गजाल करता तुका कितले थोडे पटी कुशलकायेची थोडे पटी कश्टांची पूण असले म्हाका जायते फ्रेंड्स मेळ्ळे जायत्यो थोड्यांनी म्हणलें म्हाका ब्रदर कितें सिगरेट कित्याक उडयनाय आमच्या सांगता तशें तसले फ्रेंड्स मेळ्ळे अण्णे कुशेन फ्रेंडशिप्स अशें पुरा संवसारांत कितें घडटा ताची एक समजणी मेळ्ळी आनी त्याच टायमार पळय त्याच टायमार देवाचे निर्मण विशेश वळटी हांव तुका सांगता त्याच टायमार हो फादर मायकल म्हणून आसलो जें कितें म्हज्या जिवितांत असले घडितां घडटना ह्या पदऱ्या वडे म्हाका डिस्कस करीत आसलें सांगीत आसलें म्हज्या काळजाची भोगणां म्हज्या काळजाचे अत्रेक म्हजे समस्या ताचे कडेन शेयर करीत आसले हो एक पदऱ्या म्हाका मेळ्ळो आनी त्या पदऱ्या म्हणून म्हळें
म्हाका डिसायड करूंक ताणें डिसायड करून आपूण म्हाका डिसायड करूंक ताणें प्रेरण दिलें. अशें त्या रिजन्सीच्या अकरेक हांवें म्हणलें हांव पाटी थिओलॉजीक वेतां. त्या थंय जावन म्हज्या जिवीताचें आनी एक स्टेप म्हूण सांगता हांव. हे दोन म्हणसर केवल फॉर्मेशनांत जें कितें एका वर्सा तर अनेक वर्सां अनेक वर्सां तुका उत्तीर्ण जावन तूं उत्तीर्ण जावनूच आसताय. ताच्या उपरांत थिओलॉजी हांवें जे पुसे मेरेन केली थंयसर जे पुसे मेरेन चार वर्सां जाल्या उपरांत 1994 म्हजी वर्द 94 आमकां कार्मेलितांक सर्ताव आमच्या कार्मेलीत घरांनी वर्द दिवची. त्या टायमार आमचें पूण शेत जातालें मात्र कन्स्ट्रक्शन जातालें मात्र 93 सुरू केल्लें तें 96 दाखेर जालें. सो 94 आमचें श्रायन पूण शेत जावन जातलें त्या देखून आमकां बिंदुरांत वर्द मेळ्ळी. म्हजी वर्द बिंदुरांत जाल्ली बिस्प बाजिलान दिल्ली वय बिस्प बाजिलान 1994 आमकां वर्द दिल्ली. आनी तो एक व्हडलो संतोशाचो दीस. पूण आमच्या कार्मेलीत जिवितांत आमी वर्द मात्र न्ही म्हाका आमचें कार्मेलीत जिविताक म्हणजे रिलीजियस लायफाक प्रामुख्यता दिता. त्या देखून वर्द इज नॉट एन एंड फॉर अस बगार ती एक आमकां धार्मीक सेवा या गौळीक सेवा करूंक एक अवकाश. त्या देखून आमचें चड सांगतपणान जियोवचें कम्युनिटी लायफ म्हणटा आमी तें जियोन धार्मीक जिवीत जिवचें चड प्रामुख्यता. पूण वर्द म्हणलें कुडले तुका ती अभिरूस गौळीकाची गौळीक वावर करची व्हरतो संतोश. न्ही तुमकां फिरगज मेळ्ळी गे खंय म्हणजे फिरगजीक धाडलें गे वर्द जाल्ले कुडले. ना वर्द जाल्ले कुडले म्हाका पयलें धाडलें पुश्पाश्रमा फिलॉसॉफी कॉलेजींत प्रोफेसर जावन. ओके वर्ड जाल्ले वर्ड जावच्या पयलींच म्हाका आदले तांच्या डिनान म्हाका फिलॉसॉफी बूक दिल्ले. कित्याक म्हळ्यार हांव शिकपांत थोडी अभिरूस आसली म्हाका. आनी आमच्या घराक मस्त जाणां टिचर हांव. म्हजो बापू मेस्त्री म्हजी भयण मेस्त्री टिचर म्हजी आकय टिचर अशें घरां मस्त जाणां टिचर हांव. म्हाका हितून टिचिंगाची अभिरूस आसली. त्या देखून म्हज्या प्रोफेसरान सांगलें तूं मैसूर शिकय म्हणून. हांवें शिकच्या टायमार म्हणल्यार फिलॉसॉफी आमकां एम ए करून नासली ह्या क्वेश्चन एम ए करतालो फिलॉसॉफी आनी त्याच वेळार शिकयतालो. तशें म्हजें प्रारंभीक जिवीत शिकप लॅक्चरर जावन गेलो. ताचे उपरांत म्हाका फिलॉसॉफी जाल्या उपरांत हांवें 3 फॉर्मेटर जावन ह्या भुरग्यांक तरबेदार जावन 3 वावर केलो. त्या टायमार म्हाका उंचल्या शिकपा खातीर रोमाक धाडचें म्हणून येवजेलें. म्हाका बायबलान चड अभिरूस आसली. देखून पवित्र पुस्तका विशयांत हांवें एम ए फिलॉसॉफी केलां तरी म्हाका पवित्र पुस्तकांत अभिरूस आसली. देखून रोमाक धाडी जाय म्हणून. पूण रोमान स्कॉलरशीप मेळ्ळ्या शिवाय धाडूंक जायना. आमचे इंडियाचे पयशे देऊन थंयसर शिकोवंक कश्ट. आनी त्या देखून स्कॉलरशीप एप्लाय करतना म्हजें भाग गी निर्भागी म्हण हांव जाणा नेणा त्या म्हाका स्कॉलरशीप एप्लाय करता स्कॉलरशीपूच मेळोना. एक वर्स हांवें एक वर्स म्हळ्यार त्या स्टडीचो टायम ऑक्टोबरांत म्हणसर म्हाका ओके जावना कांय जावना. त्याच वेळार आतां तुवें विचारलें सवाल म्हाका फिरगज मेळ्ळा गे म्हूण. त्याच वेळार बेंगलोर दिसीन एक नवीत फिरगज जाली. त्या फिरगजेक कोणी विघार वचोंक आयकनातले म्हळ्यार ती तितके कश्टांचे फिरगज. बिस्पान आमच्या कर्मेलिताच्या प्रोविन्शियल अडिसारलें तुमचे कोणी पदराबाक धरतात गे म्हणून विघार जावन. आतां वर्साचे मोदें खंयच्या कोणाक धरतले. हांव एकलो आसलो रोमाक वचनासतना म्हाका प्रोविन्शियलान विचारलें तूं फिरगजेचो विघार जावन वेताय गे म्हणून. हांवें तेन्ना जायत म्हणलें म्हजी आशा आसली शिकपाक रोमाक वचोंक. रोमाक वचोंक आतां हें जायना म्हणून ताणें सांगूंक ना पूण स्कॉलरशीप मेळ्ळ्या उपरांत तूं वच म्हणलो. पूण ताच्या फुडें फिरगजेचो विघार जावन वच म्हणलो. हांव थंयसर फिरगजेचो विघार जावन एका फिरगजेंत वावर केलो हांवें. कशें आसली एक्सपिरियन्स ती. ते हांवें सांगलें तुका त्या फिरगजेंत मस्त कश्टांचे फिरगज संवसारीक दृश्टीन पळयल्यार हर एका फिरगजेंत समस्या आसतात. आनी कन्नडा भाशेचे व्हडले समस्या आसले भाशेचे प्रोब्लेम आसले. भाशेचे म्हळ्यार एक इंग्लीश आनी कन्नडा भाशेन त्या पयलें थंयसर चापल आसल्या म्हळ्यार इंग्लीश आनी कन्नडा आसले. पूण तांकां एकच भासाचे कन्नडा भास मात्र जायचें म्हणून. पूण बिस्पान म्हाका सांगलें दोनूय भासोचे मिसां करायचे एक मीस इंग्लीश भाशेन एक मीस कन्नडा भाशेन म्हणून. पूण एक थोडो लोक आयकूंक वतना ते म्हजे विशयान नाका जाल्लें बरयलें नाका जाल्यार म्हाका फोनाक येयलें म्हाका जुशी मारता म्हणलें बेश्ट आयलें. आनी त्या जाला मोबायल फोन रिसीव केल्ल्या की आमी पयशे दिवंक जाले. सो म्हाका वस्तू दोन गाडी आमी रिसीव केल्ले पयशे रिसीव करून पयशे दिवन गाडी केल्या तुमी वय. तशें जाल्यार कश्टाची फिरगज. पूण थंयसर एक संतोश आसा म्हाका. चड म्हणून एक वर्सा आसलो
त्या फिरगजेंत हांव वेत आसतना थंयसर दोन वांटे ना सगळीं फिरगज एक जाल्ली. म्हणजे हांव कोण पळय म्हाका ते विरोध आसले तांच्या घरा गेलो. हांवें सांगलें समस्येक आमकां परिहार करयत म्हूण तांकां भेटलो, वैयक्तीक रितीन भेटलो. वैयक्तीक रितीन भेटोन जे कितें तांच्या समस्या आसा तांच्या सांगता बसोवन निर्धार केलो. तांकां एक्चुअली तो समस्सो घरा भेत आसतना तो समस्या न्ही, पयस थांब येतना समस्या म्हणून दिसता. जेन्ना आमी वन टू वन अशें उलयतात म्हाका बगलें तें, म्हाका बगलें ते भायर थांब तांकां प्रेशर घालताले. आमच्या फिरगजेंत आनी तरणाटे इतले अपुरबायचे आशिल्ले, तरणाट्यांक भाशेचो भेद नातलो या तूं ग्रेस्त दुबळो म्हणलो भेद नातलो. देखून हांवें चड तरणाट्याचेर धरले, तरणाट्यांक चड ही आसक्त दिली आमी सगळे एक म्हणून. त्या देखून हे फिरगजेंत कोण पळय म्हाका विरोध आशिल्ले म्हळ्यार तो कोण म्हाका बेश्टायिल्ले, म्हाका धमकी दिल्ली, निमाणे तो एक वर्तसून तो सगळे म्हजे लागीं येवन म्हजे लागीं माफ मागूंक लागले. ते मात न्ही वर्तसून तो फादर तुवें माफ म्हाका आमकां माफ केला म्हण सांगले खातीर आमच्या घरा जेवंक येजे म्हणाले. त्या देखून कोणें पळय म्हाका चड कठीण रितीन उलयले, मुखार मुखार उलयले, तांच्या घरा हांव जेवन जेवंक वचून समाधान. ते मात न्ही म्हाका एक वर्सा उपरांत प्रवेशाला म्हणलें तुवें रोमाक वचत म्हणून फिरगत घर सोडूंकच जाय कोणान. तेन्ना वो पदरेप आमकां जाय म्हण तो एक वर तो संतोश. कितें म्हळ्यार हांवें कांय व्हडलीं कामां कांय करूं नात, मगर लायक वॉटर ते एक. दुसरें अनेक त्या फिरगजेंत हांवें काम केलें म्हळ्यार हांवें तुका सांगलें म्हजे एक मॉडेल फादर मौरीस घर भेटो करचें. घर भेटो करता आसतना मस्त फिरगजेंत मस्त जाणांक पळयलें हांवें, दादलो आनी स्त्री विंगड आसचे या दादले आनी स्त्रिये मदें फॅमिली प्रॉब्लेम आसचे. आतां तें घर भेट केल्यार मात्र समजता विंगड जावन जायते पटी हांवें सांगचें आसलें हांव ह्या कुशीन येता म्हणून त्या कुशीन वचनातलो आनी कितें कुशीन येतलो सांगून गेल्यार पुरो तयार करून दवरतात आनी पुरो तुका समजून वय जुगर कोणाचे वस्तू जवळ दादले आसनातले. पूण सांगनासतना गेलें जाल्यार तांकां इतलो संतोश जातालो की रडताली. पदर नम मनेगे यारू बरोवदिल्ल नीव बंद्री येसू स्वामी बंद आगे आगतले आनी परमाण सांगताली. तशें थंय म्हाका ते गोवाणी बायले मदें समस्या आसतना हांवें येतलें हें म्हजें मिसांव दादल्याक आनी स्त्रियेक सांगात हाडचें. कित्याक म्हणटा थोडे पटी दादलो आनी सांगात रावान आतलीं अशें सोडून आठ या णव जोड्याक हांवें सांगात हाडले आनी ती जायती जोडी आनीकय म्हाका फोन करतात फादर थँक्यू म्हणून. फिरगजे थंय कॉन्टेक्ट ना म्हाका, पूण ही जोडी सांगत येवन हांव तांची भुरगीं फोन करतात. आमच्या पप्पाक आनी मम्मीक सांगत हाडल्याक थँक्यू फादर. आनी थोडी पटी हांव बँगलोर गेलें जाल्यार तिंत म्हाका येवन आपोवन घरा वचून परत जेवंक घे फादर म्हणटात. म्हणटा आसतना तूं एक त्या हांवें फिरगजेंत वर्ल्ड कामां जावं दी बांदा पाणी पुरो आसलें हांवें कांय करूं ना, पूण विगार जावन म्हाका सॅटिस्फॅक्शन बिल्डींग बांदून पूण लोकांक एकवट करचें एक ते एक म्हजो वर्तो वर्ते मीस हांव जें हांव शिकिल्लो म्हज्या मलगडे ह्या जाग्यार. मागीर तुमी थंय जावन रोमाक शिकवा, थंय जावन रोमाक शिकवा एकच वर्स जालो. थंय जावन हांव रोमाक कितलीं वर्सां 10 वर्सां हांव रोमाक शिकिल्लो. कशें 10 वर्सां म्हळ्यार आमकां बायबलान आमकां 7 वर्सां कंपलसरी, 4 वर्सां लायसन्शेट म्हणटात, 3 वर्सां डॉक्टरेट. सो तीं 7 वर्सां मागीर म्हाका थंयसर एका आमच्या कॉमेंतांत एक थंय एक चापल आसलें आमचे कर्मेलाचे घर त्या प्रॉविन्साचे इटलीच्या प्रॉविन्साचे थंय वावर करूं म्हाका. तुमचें डॉक्टरेट जालां पूण तुमी डॉक्टर म्हणून यूज करनात. हांव सी जेन्ना एकलो चड शिकता तो उणें समजता, म्हणजे हायर यू स्टडी सिंपल यू बिकम. हांवें डॉक्टर म्हणून सांगून कांय फायदो ना, ताच्या बदलाक बायबल शिकोवन म्हजे बायबला विशीं अभिरू चडल्या म्हणटना आनीक हांवें शिकचें आनीक चड आसा. त्या देखून हांव डॉक्टर मस्तो पडी सांगचें आसा हांव खाली स्टुडंट मात्र, बिकॉज बायबलांत आमी इतलें शिकोवंक आसा की थोडे मात शिकलां. ते देखून तीं 10 वर्सां 7-8 वर्सां हांवें म्हज्या शिकपाक यूज केलीं. उरलीं 2 वर्सां थंयसर एका फिरगजेंत वावर करतालो हांव. त्याच बराबर हांव समरान हार्वर्ड युनिवर्सिटीन शिकतालो, युएसाच्या हार्वर्ड युनिवर्सिटींत. आमकां समरान 3 म्हयने रजा, त्या 3 म्हयन्यांत हांव हें कंप्लीट करच्या खातीर थंयसर हार्वर्डान शिकतालो. हांव रोमाक गेल्ल्या येतासनाच रोमाक वचून एक 3-4 म्हयन्या उपरांत म्हजो बाप सरलो. ओके. आमी 4 जाणां भुरगीं. हांव रोमाक येता आसतना आमी आवय बापूय 4 जाणां भुरग्यांत व्हडल्या भयणीक काजार जाल्ले, व्हडल्या भावाक काजार जाल्ले, हांव आनी म्हजो धाकटो भाव दोग जाण पदऱ्याप. पूण बापूय अस्वस्थ आसलो, रोमाक येता आसतना बापूय अस्वस्थ आसलो. हांव रोमाक गेल्या उपरांत तो अंतरलो, म्हाका मरणाक येवंक जावना. त्याच टायमार म्हाका एग्जाम आसली, हांवें मम्मीक फोन केले, मम्मी हांवें येजे गे म्हणून म्हाका प्रोमिशन हांवें वच म्हणलें,
पूण जर हांवें हांव ह्या येयलो जाल्यार आनी एक वर्सां हांवें मुखार आसलें. तेतून मम्मी म्हणली तुका तूं ह्या जगदलाय पुता तुजे मीस हांव मुखारशी पाटी दुरजेर आयल्या उपरांत आमी सांगता तुज्या बापाच्या आत्म्याक मीस भेटया म्हणलो. आनी म्हज्या बापान हांव येताना सांगिल्लें तुजें मीस काम मुंदरशी तूं ह्या जाग. वय म्हाका त्या दीस आनी थंय म्हजो बाप सरुल्लो म्हज्या वडदेच्या एनिवर्सरी दिसाच ते मस्त दुखाचे त्या दिकोन पळय देवान अशें नमियरलां गे म्हज्या वडदेच्या दीस असो संभ्रम चलयता आसतना त्याच दिसा म्हज्या बापायच्या आत्म्याक हांवें म्हाकसो एक संदर्भ देवान म्हाका फावो केला. दॅट इज अ व्हेरी गूड थींग म्हूण म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार वडदेच्या वेळार बापायन आवयन म्हाका प्रेरण दिलां त्याच वेळार म्हज्या बापायच्या आत्म्याक हांव म्हाकता. Shipping Agency Private Limited, an ISO 9001:2000 certified company, established in 1992, is one of the leading international licensed custom house agent and freight forwarder with offices in key metros across India and abroad. Our services: ocean freight, custom clearance, door-to-door, warehousing, consolidation, MTO, NVOCC. Francis Shipping Agency Private Limited. Lobo Global Link, Global Immigration Services, Overseas Education Services, Canadian Immigration Services, IELTS Training Center. World's most popular high-stakes English language training for higher education, work and global immigration. Academic and general training is provided by a Canadian expert trainer with a reasonable cost. Lobo Global Link, Fernandez Compound, 1st Floor, Kavur, Mangaluru. Phone 91088-28607. हॅलो फादर, ह्या जगाच्या जिणेची खाणी. विरामा उपरांत हॅलो फादर कार्यक्रमाक स्वागत. आम्ही या कार्यक्रमाच्या अखरेच्या हंतार असाव आणि आमच्या संगता असो यजक बापू फादर पियुस डिसोजा कार्मेलीत. फादर सभार जणांनी सांगिल्लें आसा तुमकां पळयताना सादारण रूप सांत आंतोनीक पळयल्ल्या बरी जाता म्हणून तुमकां कोणी सांगिल्लें आसा कितें? सांत आंतोनीचे मेळ असो पदराब न्हय हांव. सांत आंतोनीचे मेळ असो पदराब कापुचिन्स पदराब. पूण जायते पोटी हांव सांत आंतोनीच्या फेस्ताक म्हाका प्रधान याजक जावन आपयलां. धाकल्याक उळ आमच्या राणीपुरा लक्षराच्या उळव्यार एक सांत आंतोनीचें कॉपेल आसा. हर एक वर्सा म्हाका तांणी फेस्ताक थंयसरा पावचें. हर एक वर्सा जुनान तांचें फेस्त पावसाच्या फेस्ताक हांवें सांगलें एक दीस विचारलें म्हाका तुमी कित्याक हर एक वर्सा आपयतात म्हूण. देखून त्या जाल्यार तांणी म्हणलें आसा तूं पळोवंक पदर सांतान तरी बरी दिसतात फादर ता देखून तुमकां आमी आपयता म्हूण परतो संतोश. देखून हांवें त्या वेळार सांगलें सांतान तरी बरो दिसता जाल्यार ते गूण म्हजे थंय येवन दी म्हूण मागा म्हूण हांवें सांगिल्लें आसा. ते गूण आसात म्हणून हांव चिंता आमचे विक्षक चिंतात. फादर 2010 इसवेंत तुमचें 10 वर्सांचें शिकप रोमांत भौशा अखेर जाता. पाटी त्या नंतर म्हाका पाटी प्रमिशनान पाटी गावाक आपयलें. म्हाका एक्चुली थंयसर म्हज्या जनरलान थंयसर राव आनी शिकय म्हूण सांगलें. बिकॉज आय वॉज इन द टिचींग मिनिस्ट्री. थंयसर आमची व्हडली तेरेजियानो म्हूण कॉलेज आसा आमच्या महावडिलान जनरलान प्रोविशनाचे वड जनरल आमच्या सगळ्या काँग्रिगेशनाक सगळ्या ऑर्डराक ताणें सांगलें तूं राव आनी तुका आनीक फर्दर शिकयता आनी तूं हांगासर टीच कर म्हणून. म्हज्या प्रोविशनान म्हाका सांगलें ना तूं पाटी तुजी घर हांगा आसा म्हणून. तशें हांवें म्हज्या प्रोविशनाच्या उतराक कल्तीमान गेलो आनी हांगासर आयलो. हांगासर आयलो म्हळ्यार पयलें म्हाका परत मैसूर धाडलें. कित्याक म्हळ्यार आमचें वर्ग वन ट्रान्सफर वन्स इन 3 इयर्स. हांव सेकेंड इयरान पाटी आयिल्लो त्या देखून म्हाका प्रोविशनान मैसूर धाडलें. मैसूर धाडल्या उपरांत चॅप्टर आयलो. चॅप्टर म्हळ्यार आमचें ट्रान्सफराचें ऑर वर्गवणाचें वर्स. त्या वर्गवणाच्या वर्सांत नवो प्रोविन्शियल जाल्ल्या वेळार प्रोविन्शियलान सांगलें थंयसर आमचें चुनाव जालें. चुनावांत म्हाका इन्फंट जिजस वडील जावन बिकानगटेंत वडील जावन हांव नेमक जावन आयलो. तशें 3 वर्सां थंयसर सुपिरियर जावन हांवें वावर दिलो. फादर 3 वर्सांची तुमची इन्फंट जिजसांत
कशी असली तुमची जिणी, कितें तुमी आमच्या वीक्षकां लागीं वांटूंक शकता त्या तीन वर्सांचे एक्सपिरियन्स? कित्याक म्हळ्यार इन्फंट जिससाक जात कात या भेद नासतना लोक येता, वर्साकी थंयसर दबाज्यान फेस्त जाता, भक्त आसा, आसार्यन जातात, तीन तीन वर्सां खंडी जावन तुमच्या भोव उडासाची आसतली. वय मस्त मस्त उडासाची. पयलें भवार्थाच्या दृश्टेन थंयसर इतलो लोक येता, भवार्थी लोक. तुवें सांगलें जात कात मत लेखी नासतना येतात, सर भवार्थान येतात. आनी हो भवार्थ म्हज्या भवार्थाक आनीक सर पोशन जावन इल्लें, म्हज्या भवार्थाकच इल्लें उदक मेळ्ळें. कित्याक तांचो भवार्थ म्हजो भवार्थ घट करूंक शकलो. हें पयलें सांगत हांव सांगूंक शकतां, त्या भवार्थान हांव चड भवार्थान घट जालो. हें म्हजें प्राथमीक एक्सपिरियन्स. दुसरें थंयसर मस्त जाणांक भेटूंक भेट हांवें भेट जाय आसलें. थंयसर जावंक परो कुंभसारांत जावंक परो समस्या येवन जायते जावन येतात. आनी ही आमी थंयसर पळयतना मिसां मात्र आमी सांगता म्हणून पब्लीक रितीन दिसतात, पूण जायतो लोक तांची वैयक्तीक समस्या घेवन येतात. आनी हांगासर मेळिल्ले म्हाका ते अनुभव, तो अनुभव एक विशेष एक दोन दाखले दिवंक हांव आशेतां. एक दीस सांजेर हांव मागणें करून आसतना एक स्त्री येवन पार्लरांची बेल मारून म्हाका आपय लागली. म्हाका म्हणाली, फादर बेसांव दिया, हांव सुयसायड करूंक येता म्हणाली. म्हाका एकूच पटी थंड मटाक मारले बरें जालें. हांवें सांगलें खालें जालें. ती म्हणाली, म्हजो घोव म्हाका मारता आनी ताणें हांवें म्हजे कर्यामणी पुरो तुटो न्हू अल्तारेर दवरल्या, मोबायल सोडून आयलां. हांव पाटी घरांतून हांगा धांवन आयलां. आतां तुमच्या लागीं बेसांव काडटा, कित्याक हांव इन्फेंडिजाची डिवोटी, म्हाका इन्फेंडिजाचें बेसांव जाय, देखून तुमी बेसांव दिया हांव मागून येता. आनी उपरांत खंय वचून सुयसायड करता. हांवें सांगलें, बाये हें करचें समान तूं बस म्हणून पार्लरांत बसयलें. हें चड उणें 7:30-8 जालां. आनी अशें एक दाखलो माध्यमाचो 8 जाल्या उपरांत ताचे लागीं मस्त उलयलो हांव पार्लरांत बसून. त्या स्त्रिये लागीं तुजे समस्या कितें समजलें. ह्या विभाजनाक कारणच फेसबूक. फेसबुकांत तिणे तिच्या आदल्या लवराक पळयलें घालें तसलें तुमी जाणात. फेसबुकांत मागीर थंयसर ह्या घोव भायर काम करतलो ताणें फाटीन पळयता आसतना तुवें तुज्या आदल्या फ्रेंडाक कित्याक पळयला आनी अशें बरें म्हणून समस्या जावं न्हू. निमाणें त्या घोवाक सोसूंक जाणा. बोथ आर एज्युकेटेड पर्सन्स. आनी तो पियो न्हू ताका मारता आसतना ताणें ताका ह्या दादल्याक फिचार करून बागला भितर फिचार करून कुडांत फिचार करून ती हांगासर आयिल्ली. आतां हांवें सांगलें, तुज्या घोवाचें म्हाका फोन नंबर दी म्हणून. म्हळ्यार तुका हांगा थांब तुजो घोव हांगा आयल्या शिवाय घोव सो सोडिना म्हणलें. ना म्हाका घोवाचें नंबर गोत्तना, म्हजेंच नंबर मात गोत्ता बाहेट. उरल्याचें नंबर आतां म्हळ्यार मोबायलाचेर बाहेट नंबर गोत्तना, पूण म्हजें नंबर बाहेट आसा म्हणाली म्हाका. ताका लागून तिचे नंबर केले. कित्याक ती मोबायल घरा सोडून आयली. मोबायल काडतना तिच्या नवऱ्याचो भाव रेल्वे स्टेशनांत सोदता खंय खंय गेल्या म्हणून. हांवें ताका सांगलें, तूं कोण म्हण सरतना हांव तिचो भाव आनी परत सांगलें. हांवें सांगलें, तूं घोवाक आपोवन हाडलें, तुज्या तेज्या दादल्याक आपोवन हाडलें. दे आर यंग कपल, नॉट वेरी, आमी ताका दोगां भुरगीं आसात. सो तो सदारण एक वरां उपरांत घोवाक, तांच्या सासू मायक आनी तो सगळीं आनी भुरगीं सगळीं आयलीं. आनी तांचे सांगता बसून सरण 10:30-11 म्हणसर हांवें तांचे सांगता उलयलो, तांकां समाधान केलें. आनी हांवें सांगलें, तुमी एक जावंक जाय आतां, हे समस्या थोडे चिल्लर कारणा खातीर. अशें हांवें सांगलें, फाल्यां हांव तुमगेर घरा हांवच येतां आनी तुमकां मेळटा. दुसरे दिसा हांव घरा गेलो. घरा येताना तांचे दोगांनी तांचे तांचे समस्या सांगले. अशें सोड उणें एक म्हयनो तांकां हांवें फॉलोअप केलें. एक म्हयन्या उपरांत तांची ती जोड्याची काजर जावन 10 वर्सां जाल्लीं. देखून तो घोव म्हणलो, फादर भरतो संतोस, म्हजी बायल म्हाका पाठी मेळ्ळ्या. त्या दीस कर्यामणी ते तुटोवन गेल्ली, ती कर्यामणी हांव तूं रिपेर करतां, तुमी ब्लेस करा. हांव परत्यान तिका ही कर्यामणी घालता म्हणलो तो घोव. आनी ताच्या उपरांत तांचे काजारी जिबेत हांव पळयता आतां पाटल्या 6-7 वर्सां जालीं. दे आर वेरी हॅप्पी, दे कीप कॉलिंग. असल हो एक दाखलो, असले जायते दाखले तुका सांगयात. खंय देदेस्पोर जावन आयिल्लीं, सुयसायड करूंक येता म्हणलीं, बोरी जावन. देखून हांव म्हणटा हे म्हजें, हांव एक इन्स्ट्रुमेंट मात्र, हांव एक केबल हातेर मात्र बाळूजाच्या हातान. आनी ताचे वरवीं घडली ही अजापां. दीस इज ए मिरेकल इन इट्स ओन वे. असली अजापां जायतीं घडल्यांत
कित्याक जर कुटुंबांत बरेंपण जालां, विंगड आसले एक जाल्यान हीं अजापां बाळूक जिजो न्हू विविध रितीन केल्यान म्हणून हांव समजतां. त्याच बराबर जायतो लोक कुमोक विचारून येता, तांकां आमी कुमोक दिता, जायतो लोक तांच्या भुरग्यांक बरें आसून येतात, या जाय अशें विविध अनुभोग कुटुंबाचे कश्टांत आसल्यांचे आमकां तांणी सांगता आसतना बरें जावन उपरांत नवी वाट धरून तांणी जियेले मस्त अनुभव. आतां मंगळुरू दिजीचे धार्मिकांचे वडील जावन या धार्मिकांचे तुमी विखार जावन कसले चॅलेंजीस फेस केल्ले आसात? हांव बिस्पाचो प्रतिनिधी वय धार्मिकां खातीर सर्तव धार्मिकांच्या फंक्शनाक म्हणजे जावं परत तांच्या जुबलेवाक तांच्या प्रोफेशना कडेन परत येता. हें एक कार्यक्रमाच्या रुपार हांवें प्रतिनिधी जावन वचचें. आनी एका वटेन जायती रिलिजियस भावणी भयणी याजक आनी सिस्टरां म्हजे लागीं तांचे समस्या सांगून येतात. चिंत्या एकल्याक तांचें धार्मीक जिवन कश्टचें जाल्ल्या वेळार शेर करतात. थोडे फावटी तें शेर करता आसतना फक्त म्हाका सोडून या म्हूण म्हाका भोगता. तांकां थोडो तडेन धैर्य दिवचें, सारक्या वाटेन या नीट वाटेन या खंयची वाट विंचचें म्हणलें सहाय करचें असले संगती आसतात. थोडे फावटी थोड्या कारणा खातीर दोगां मदें मनस्ताप आसता, तें कशें समा करचें असलो जायते धार्मिकांच्या तांच्या जिवितांत तांचे पर्सनल प्रॉब्लेम्साक तुम्ही अप्रोच करीत जाता. पर्सनल प्रॉब्लेम ती हांव आय वील नॉट गो एंड हांव वचून तांचे तुमचे पर्सनल प्रॉब्लेम विचार, पूण ती येतात, ती अपॉइंटमेंट करतात, ती येतात आनी तांच्या समस्या सांगतात वैयक्तीक. ती जबाबदारी तुमची जावन आसा? वय न्ही, ती जबाबदारी म्हजी, ती येतात पूण म्हजी ती ऑब्लिगेटरी न्ही. पण हांवें दुसरे जायते पोटी चिंत्या बिस्पा आनी रिलिजियस कॉंग्रिगेशना मदें कांय एक समस्या आसा तर हांव मध्यवर्ती जावन काम करतां. असले दोन तीन दखले हांवें हांगा सांगची गरज ना म्हूण म्हाका फक्त असले जायते दखले वेर बिस्पाच्या तावन म्हजे कडेन सांगून त्या कॉंग्रेगेशन म्हजे कडेन सांगून आमी दोगांयनी एक लिंक एज अ लिंक पर्सन न्हू एज अ लिंक पर्सन बिटवीन द डायसीस एन्ड द रिलिजियस आमी जायतो वावर केला. आनी काही मोस्ट चॅलेंजींग म्हणून काही बघले काही घडीत असा की काही उडास असा असा? थोडे पटी ते मध्यवर्ती जाऊन काम करचे भोव कष्टाचे म्हणजे मध्यवर्ती शूड प्लीज बोथ द पार्टीज, बट आय डीड नॉट वॉन्ट टू प्लीज द पार्टीज बिकॉज जे कितें आसा तशें सांगून आनी तें वेल्यूज दाखोवन हातूंत सर हें बरें हें वायट म्हणून पर्सनल इंट्रस्ट नासतना केलें जाल्यार द चॅलेंजीस बिकम मोर प्रॅक्टिकल एप्लिकेशन एन प्रॅक्टिकल वे ऑफ लायफ. तशें म्हाका बघता दोन तीन पटी अशें सांगता आसतना आमी अशें मध्यवर्ती जावन लिंक पर्सन जावन वावर करता आसतना थोडे पटी कश्टचें जालां, पूण ताका हांव डिस्करेज जावना. पूण परत्यान वैयक्तीक वचून जावंक पुरो बिस्पा लागीं मेळोन वैयक्तीक रितीन परत्यान रिलिजियस कॉंग्रिगेशन वैयक्तीक मेळोन परतें तांकां सांगता हाडून अशें वावर करता आसतना चॅलेंज वय इनिशियली इट चॅलेंज लेटर इट इज अ गूड कन्क्लुजन. आतां आमचे तरणाटे आमच्या कार्मेलीत सेमिनारीक तांचे येवन जे संको आसा तो देवनूत आसा आजकाल कार्मेलीत मेळान कशें सगळ्या कॉंग्रिगेशनी सगळ्या मेळांनी सगळ्या बेसांनी मेळांनी संको उणो जावन आसलें इज अ रियालिटी करेक्ट. कर्मेलितांत तितलो संख म्हणो जावना म्हूण म्हाका भोगता म्हणजे एवरेज एवरी इयर वी हॅव गॉट 6-7 ऑर्डिनेशन सो ह्या 7 जन 5 जातात म्हणटा आसतना 13 वर्सां उपरांत. पूण ह्या काळार आतां गेल्या त्या वर्सा आमकां 14 जाण भुरगे आसले आमच्या फस्ट इयरांत उरले. आतां पयलें हांवें म्हजें तापोवणें जाल्यार विघरान सांगले कुडले आमी जॉयन जातले, हांव ह्या कोणाकल्यान सांगले कुडले जॉयन जातले. आतां तसली परिस्थिती न्ही, एक भुरगो एक थोडे पण एकच भुरगो आसता या दोग भुरगे असल्यारी तसली उर्बाना. त्या देखून आमचो वोकेशन प्रोमोटर कोण पळय हे देव आपणें असो इन्चार्ज असलो पाद्र्याप तो घरांनी भेट करून ते कुटांब पळोवन तांकां वैयक्तीक रितीन मेळटा आसतना ती उर्ब आमकां पळोवंक मेळटा. आमचो फादर रायन म्हणून हांगासर आसा, ही इज अ वोकेशन प्रोमोटर दैवीक आपणें असो डिरेक्टर. तो भुरग्यांच्या घरा घरा येवन वचून भेटता आसतना आवय बापाय फादर म्हजो एकच भुरगो जाल्यार इवड न्ही देव पणें ताका आसा जाल्यार तो वचून ही फादर म्हणलें इतली इतलो भावार्थ जायते ते गीचे सगळीं भुरगीं आमच्या सांगात आसात. एकलोच पोत भयण आसा, थोडे फाटी भयण आसता, दोगां भुरगीं भयण आनी भाव भुरगो जॉयन जाता.
आमचे ये कार्यक्रम कितें आसा हॅलो फादर आसा ह्या जगाच्या जिनीयेची खाणी म्हणून आमी कित्याक नांव दिलांगी म्हळ्यार सेमिनारींत रिगोंक आसच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी तांच्या पेरंट्सांक एक एनकरेज जावचें तसलें एक प्रेरण तुमचें तसलें ह्या जगा तावन मेळ्ळो न्ही म्हणलें आशेन भौशी आमी रायट डायरेक्शनान वेता म्हणून आमकां भोगता कित्याक म्हळ्यार तुमी तुमच्या जिणेन सोलोवन आयिल्ली वाट तुमी सांगली आनी आंतूय कंडी जावन आमचे आईचे तरणाटे तांणी सेमिनारीक वचूंक एक स्टेप मुखार दवरलें जाल्यार कंडी जावन आमच्या कार्यक्रमी एक यशस्वी म्हणून हांव चिंतता. हातूंत व्हडलोसो पात्री मस्त आसा. हांव म्हाका उडास आसा म्हजोसो धाकटो भाऊ सर्वत आसतना हांवें घरा म्हज्या आवय कडेन वचून सांगिल्लें हांव फाटी येता मम्मी हांव फाटी येता कित्याक म्हणल्यार म्हजो धाकटो भाऊ सर्वत आसा घरा कोणी ना म्हणून पूण म्हज्या आवयन सांगिल्लें उतर तूं खंयच्या खातीर फाटी येवंक चिंत्ताय आमचे खातीर गी या तुका जायना म्हणून. ओके हांवें सांगलें म्हाका मोन आसा पूण घरा कोणी ना म्हूण सांगल्याक म्हजी आवय म्हणा लागली आमचे खातीर तुवें येवची गरज ना आमकां देव पळयतलो तुका मोन आसा सर फुडें सर आनी फाटी पळय नाका. आतां हें आसा गी तुमची आवय. हांव म्हजी आवय प्रायज जाली तिका आतां 80 आतां घरा गेल्यार तेणें कितें जाणें म्हणचें तुज्या खातीर हांव तेच भेटयता पळयता एक तेच तुज्या खातीर म्हणटा म्हणटा ही मागणें म्हाका बसयता म्हाका आनी म्हज्या धाकट्या भावा खातीर आमच्या कुटुंबाच्या सरसांद्या खातीर. फादर तुमी एक आमच्या बरीत तुमी ह्या जाग आमी लायक तितलेंच डिफरंस पूण दोगांय आमी मनशांत पूण कश्ट येता ना तुमी रातीची न्हीद काडली आसतली तुमी रडल्यात आसतल्यात आनी तुमी कोणाक कंप्लेन केलां काय गुत्तू ना क्रिटिसिजम जावं दी या असले मुस्तू रितीचे काले म्हणटात एब्यूज जावंक पुरो तुमच्या जिवितांती तुमकां आयल्यात म्हणून हांव चिंता तशें आयल्यात वयी जाल्यार तुमी कशें ते फूड केल्यात आनी आयच्या तरणाट्यांक त्या मार्फत तुमी कितें सांगूंक शकतात. विविध हंत आनी विविध रितीचें क्रिटिसिजम आसता आतां चिंता एक तर बेजारो आसतना थोडे तुका तर बेजले स्टुडंट म्हणटात फादर इट इज नॉट करेक्ट तूं समज जाल्यार तूं न्ही म्हणटात एन एग्जाम्पल चड क्रिटिसिजम आसतना हांवें पयलें समजें देवा मुखार हांव रायट या रॉंग पर्सनल इंट्रस्ट कडेन जावंक बरो जर हांव पक्षपाती जावन काम करता जाल्यार देन देर इज अ प्रॉब्लम. अनदर आस्पेक्ट इज फिरगजन विगार जावन आसतना आतां हांव फिरगजन विगार जावन आसलो म्हाका उल्टें आसतना दुकां नाका म्हळ्यार देंवतात कित्याक म्हळ्यार तुका समजून कोणें वचो कोणी आसना त्या वेळार बवर्त स्ट्रोंग जाता बवर्त स्ट्रोंग आसलो जाल्यार कित्याक म्हळ्यार आमी बवर्ती कुटुंबां ल्हानतान आमी बवर्तान वाडून आयिल्ल्या त्या देखून आतां फिरगज बिगर जावन आसतना जायते क्रिटिसिजम मेळ्ळें म्हाका जीव बेदरी देर वॉज या 1% टोल्ड मी आय वील शूट यू तें सांगलें आसा पूण म्हाका एपटी बेदिसलें मात्र वाज बी तुवें म्हणलें आमी मनीस पूण हांवें राती म्हज्या रुमांत बागील फिजर कर मागचें आसलें सोमया हें तुजें काम जाल्यार तूं म्हाका धैर्य दी देखून तें ताचें काम देखून आमी व्हड दी म्हळ्यार सांगता तुका हांवें विचलां म्हज्या कामा खातीर तुज्या कामा खातीर न्ही त्या देखून जें कितें हांवें काम केलां जें कितेंय केलां तें म्हजें काम न्ही तें देवाचें काम त्या देखून इफ गॉड्स वर्क गॉड वील गीव मी स्ट्रेंथ तें एक मनोभाव आसले कोडले चॅलेंज फेस करूंक इजी जाता थोडे पटी जायते पटी मिसअंडरस्टँडींग आसतात थोडे पटी तूं बरें सांगूंक चिंताय तें बरें वायट कर समजून काडयतात आसा आतां चिंता हांवें कुटुंबां एक करता आसतना म्हाका थोडे पटी दादल्यांनी स्त्रियेन समजवर केलां पूण समजवर केलां म्हळ्यार तूं आमचे कडेन तळ्ळें की येनाका म्हूण सांगलां आतां तळ्ळें केना म्हणून ओगेत रावलो जाल्यार उपरांत तत्त फादर तुमी आयिल्ल्याक थँक्यू म्हणून सांगलें तत्त कुटुंबांनी सांगिल्लें आसा सो वी सी आर द लाँग एंड वॉट इज द गोल वॉट इज द रिजल्ट तर म्हाका उडास आसा हांव त्या फिरगजन समस्या आसता आसतना हांव भिसपा लागीं गेल्लो म्हाका ट्रान्सफर करा म्हाका रावंक जायना हांगा म्हणून रोडलो भिसपाडे भिस्प म्हणलो द डिसायपल इज नॉट ग्रेटर दॅन द मास्टर एक शिस्त सोम्याचे वरणी व्हरतो न्ही जर सोम्यान कसो आसल्यार तुवें कसो सोजेच विस्पर सांगलें उतराय आनी तें म्हाका देवाक जालें डिसायपल इज नॉट ग्रेटर दॅन द मास्टर त्या देखून जे कश्ट येवचे जर हांव म्हज्या पर्सनल इंट्रस्टान हांव कितें करता जाल्यार तें हांव सूख म्हूण भोगतां जर पक्षपात नासता आसतना हांव इम्पार्शली आय लूक एट द प्रॉब्लम्स आय थिंक आय गेट दॅट इनर करेज एंड स्ट्रेंथ टू गो हॅड तें म्हजें भोगप. ओके आतां आनीकी जायतीं वर्सां आसात जायतें मिसांव बाकी आसा खंयची एक आशा आसा तुमकां एक याजाक जावं न्हू असलें एक हांवें मिसांव करी जें म्हणली खंयची एक स्पेसिफीक आशा तुमी दवरल्या गी. म्हजी स्पेसिफीक आशा म्हूण कांय ना म्हजें आतां हांव सर्तव सेमिनरीन शिकयतां याजाक जावच्या ब्रदर्सां भुरग्यांक शिकयतां सेमिनरींत आमचे तरणाटे सेमिनरी शिकयता म्हणजे आमी शिकता आसतना एका रितीन शिकप आसलें आतांच्या तरणाट्यांक तांकां मोबायल आसा तांकां इंटरनेट आसा ऑल दोज फेसिलिटीज आर देर वीच वी वेर नॉट आमकां नातल्यो त्यो पूण आतां आसतना तुमी आयच्या लोकांक कशें स्पंदन करूंक जाय तुमी तें आतां शिकत जाय देखून त्या खातीर ह्या जकी फॉर्मेशनांत आनीकी म्हणजे ह्या सेमिनारच्या तरबेतांत एक नवें चिंता पाडीचें
एक नवी उर्ब वाडिजे तांकां केवल पद्रब मिसंगोन या तांचे एडमिनिस्ट्रेटिव काम मात न्ही बगर पापा फ्रांसान सांगले बरी तांकां दे शूड हॅव द स्मेल ऑफ द शीप लोकांची तांकां तांकां तांचो वास या परमळ आसा जाय म्हणलें तें एक चिंता म्हणजे आमच्या सेमिनरिस्तांनी उर्बेवंत भक्तीवंत ह्या जाग्यार जाय म्हणल्यार ह्या विशयान थोडे गमन म्हाका दी जाय म्हणून एक आशा आसा. आतांची ती एडवान्स टॅक्नॉलॉजी कितें आसा ती बहुशा इन्फंट जिससांत भोव इफेक्टिवली यूज करतात जावं पुरो टिवीचेर प्रोग्रामां जावं न्हू या युट्यूबार जावं दी फेसबुकार जावं दी प्रोग्रामां दिवं न्हू शर्मां दिवं न्हू जायते इफेक्टिवली तुमी यूज करतात त्या विशयांत कांय तुमी चड ताका प्रेरण दिल्लें आसा. वय हांव सुपिरियर जावन आसता आसतना हें टी वी प्रोग्राम कार्मेल किरण प्रोग्राम प्रारंभ जाल्लें. हांव सुपिरियर आसतना बाप स्टीवनान तें सुरू केलें तेन्ना तो संपादक जावन आसलो. आमकां बघलें आमी देवाचें उतर जें कितें आधुनीक रितीन आमकां हातेर आसात संपन्न म्हूण आसात त्या मुखांतर आमी प्रसार करचें म्हूण आमचे उद्देश आसलो. आतां इंटरनेट आमी ल्हान आसतना इंटरनेट म्हणलें तो विशय तर हांवें टायपरायटर पूण आमी केल्लें म्हणून आतां हें तशें करूंक साध्य ना. त्या देखून सीइंग द सायन्स ऑफ टायम्स वी शूड अपडेट आवरसेल्व्स तें म्हजें चिंतप. त्या देखून खंयचेंय नवें आतां खंयचेंय इंटरनेट या खंयचेंय संपन्न म्हणून पार्ट न्ही तसो बरो प्रयोग करना. आतां आमचो एकलो थोडे पदरेप आसात हर एक दिसा वॉट्सअपा मुखार एक मॅसेज धाडटात तांच्या ग्रुपाक. सो सकाळीं उठता आसतना खाली गूड मॉर्निंग गूड इवनिंग न्ही बगर एक वाक्य तांच्या जिविताक प्रेरण दिवचें. तसलें थ्रू द वॉट्सअप थ्रू द मिडिया यू कॅन यूज जें कितें आदी आमी फुलपुत्र सांगतलें तें आतां तुज्या आतांच्या आतां तळवेचेर मेळटा पुरा तळव्यार मेळटा. त्या देखून वी हॅव ट्रायड ऑल द गॅजट्स ऑल द मिन्स पॉसिबल खंयची पळय संपन्न म्हण आसात त्या सगळे संपन्न म्हणा मुखांत आमचो उद्देश जेजूची बरी खबर किंगडम ऑफ गॉड शूड बी बिल्ट इन अवर सोसायटी. फादर आमच्या वीक्षकां खातीर तुमच्या ह्या जागे जिणेंत हांव ती हर एका ह्या जाग्यांक अत्यंत सवाल विचारतां आनी तुमचे कडेन हांव विचारूंक अशें येतां की तुमकां भोव खुशी जाल्लो दीस आनी भोव बेजारायचो दीस उडास आसल्यार जर तर तुमी वांटूंक आशेतात तर भोव खुशेचो दीस म्हाका जें कितें म्हज्या आवयन सांगिल्लें तूं वस फुडें वचपता आमी तुजे सांगात आसा ह्या जागे जिविताक फुडें सर हो म्हाका व्हरत खुशेचो दिसल्लो. कित्याक म्हणल्यार तो तुवें विचारतना हांव तो खुशेचो म्हणटा तो उडास म्हाका आनी आसा तो उडास येता आसतना संतोश जाता. पूण तो वच म्हाका एक आवयन आपणाचे कश्ट पळयनासतना पुतो तूं फुडें वच म्हणचे ताचे वरून व्हरत संतोश दुसरो ना. बेजारायचे दीस म्हणून म्हाका पर्टिक्युलर उडास ना पूण जेन्ना हांवें हांवें रायट वे सारकी वाट धरून म्हाका तूं मिसअंडरस्टँडींग केल्ले म्हळ्यार त्या टायमार थोडे फुडें मस्त दूख भोगिल्लें आसा. म्हळ्यार जें कितें हांव बरें करूंक प्रयत्न करता तें बरें आसलें वायट म्हूण समजल्लें म्हळ्यार तें कशें इट इज कॉल्ड इनोसंट सफरींग. आनी बहुशा वैयक्तीक जावन तुमचो बापूय विसरल्या वेळार ते वय त्या दीस ते एक दूख आसा तें म्हाका तें आतां संतोशाचें जालां. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या एका दिसा जाल्यार तें म्हाका मागण्याक एक प्रेरण जालां म्हण आय टूक इट पॉझिटिव्हली अदरवायज आय डोंट रिमेंबर एक्झॅक्टली तृप्ती आसा वय व्हेरी मच आय एम कंटेंट बिकॉज हांवें सांगलें न्ही हें देवाचें काम म्हजें काम न्ही. कित्याक म्हणल्यार गॉड हॅव वॉन्टेड मी तुका तुवें विचारलें जर हांव ह्या जाग जाणातलो जाल्यार पॉलिटिशन हांव ना ना खंय आसतलो म्हण जावं बरो पॉलिटिशन या खंयच्या वायट काम कोण कोण जाणा पूण देवान त्या घडयेर म्हाका ताचो ताच्या हातान ताणें माखलें म्हाका कित्याक हांवें ताची सेवा करच्या खातीर. सो आय थँक द लॉर्ड फॉर जिणी आसा म्हणून जाल्यार खंडीत जावन ह्या जाग जावन खंडीत ह्या जाग जावन कर्मेली जिवितांत फुडें सरूंक कित्याक म्हळ्यार कर्मेली जिवीत मागण्याक प्रामुख्य दिता मागण्याक आनी लोकांच्या सेवेक हे दोन संगती म्हज्या जिवितांत मस्त खुशयेचे. एक हांवें देवाचे थंय संबंध करूंक जाय आनी एक लोकांचे थंय संबंध करूंक जाय कुटुंबाची भेट करून कुटुंबाचो संबंध जाय कुटुंब आनी देव. फादर पियुस कार्यक्रमाच्या आखरेक आमच्या सेमिनारीक वचूंक आशेतल्या तरणाट्यांक भुरग्यांक तशेंच तांच्या आवय बापायक कसलो एक मोठो संदेश ह्या मार्फत तुमी दिवंक आशेतात. म्हजें मागणें जर एक एका भुरग्याक देवपणाची वडणी आसा त्या आवय बापायन उदार म्हणून ताका दंड दिवंक जाय. त्या भायर एक बरें वातावरण कुटुंबांत ती रुपीत करूंक जाय. कित्याक रुपीत करूंक जाय एक देवपणें एका बऱ्या वातावरणांत फुलता. आमी जायते पटी जाणा भोंवडती कुटुंबांत भोंवडत वाडटा ते देखून तें वातावरण जाय. आनी तिसरें आमच्या भुरग्यांनी जें
देव पोडे जें बी आसा विविध रितीन देव पोडे येता. हांवें सांगलें म्हाका एक अल्तर भुरगो जावन अल्तर भुरगो जावन आतां तुमचे वडिलांनी अल्तर भुरग्याच्या मिटिंगाक धाडले वरवीं जायतीं बरीं कामां एक भुरगो करूंक शकता. त्या देखून जर एक भुरगो असल्या बवार्थी जिनेच्या कुशीन मेटांक काडटा आसतना तांच्या आवय बापायनी प्रेरण दिजय म्हणून म्हजी आशा. आनी जायतीं आवय बापायन प्रेरण दिवन आसात तें प्रेरण सांगता म्हज्या पुतान हे म्हज्या धुवेन देवाच्या सेवेक सही घालता आसतना खंडीत जावन देव तांकां धाराळ मोपान बेसावन दिता म्हणल्यार खंयच दुबाव ना. हांवस म्हज्या जिनेंत आनी म्हज्या कुटुंबांक फादर पियुस तुमी तुमच्या कालत्याफणां मारिपात तुमच्या बऱ्या मोना मारिपात लोकांक लोकांच्या काळजांक भोव लक्षिल्ले जाल्यात. कित्याक म्हळ्यार खंयसर गेल्यार फादर पियुस म्हणल्यार कुडले तुमच्या विशयांत बरेंच उलयतात आमकांय खुशी. आनी आज तुमच्या जिनेची थोडी गणितां तुमी उस्तून काडल्यात आनी आमच्या विक्षकांक प्रत्येक जावन जे कोण सेमिनारीक वचोंक चिंतात तसल्यांक तुमी प्रेरण जाल्यात. तुमच्या मुखल्या मिसावांत दायजी वर्ल्ड टी व्ही तुमकां यशस्वी मागता. तुमी तें चिंतिल्लें सगळें सोपण सगळें मिसांव तें खरें जावं दी म्हूण चिंता. आनी तुमी इतले बिजी आसल्यारय आमच्या कार्यक्रमाक आमच्या टी व्हीच्या विक्षका खातीर तुमी आयल्यात. मस्त देव बरें करूं. हॅलो फादर, एका ह्या जाकाच्या काणी जिणयेची काणी फादर पियुसाच्या जिणयेची काणी आज आमी आयकली. येवच्या हप्त्यांत आनी एका बऱ्या ह्या जाका सांगता आमचें आनी आमची आनी तुमची भेट जातली. पळय ते रावा दायजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर, ह्या जाकाच्या जिणयेची खाणी.